बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं आनी भावानो आयज नोवेनाचो 5वो दीस. ह्या दिसांनी आमी वेगवेगळ्या विशयांचेर नियाळ करता आनी आयचो विशय आसा भावार्थ शेळमळो जालोलो तांची उमेद वाडोवन बागीवोन जोगी जालो जेजूची गोवाय. जायते फावटी ह्या व त्या कारणाक लागून आमी जेजूक आमच्या जिवितांतलो पयस करता. क्रिस्ती मनशां मदें भावार्थ शेळमळो जाल्लो मेळटा. जावं कांय जाणां इगोर्जेक वचनात वो कोण पातकाच्या प्रसंगाक सांपडल्यात देखून वो आलसायेक लागून. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी देवाचो पूत जावूनय ताणें मनशा भाशेन सोंसलें. जेजू सुखांत तशें दुखांत आमच्या सांगाता आसा आनी आसतलो. बागीवोन चौकींत आपलो कुटुंब साद्या आनी चालत्या वस्तूंनी चलयलो. तो देवाक खालतो आनी देव भिरांतीचो आसलो. आपली ग्रेस्ताय 3 भागांनी वांटटा. एक देवाक, दुसरो गोरिबांक आनी तिसरो आपणाच्या कुटुंबाच्या उदार पोसणाक. आनी ह्या श्रेश्ठ गुणां पासत देव ताका बापूय आंकवार मोरेचो आनी शापाय जेजूचो जावंक विचून काडटा. साद्या उतरांनी तो जेजूचो गोवाय जालो. तर आमच्या शेळमळो जाल्ल्या भावार्थाक नव्यान जिवाळाय दिवया आनी बागीवोन चौकी आमच्या जिवितांत एक नमुनो जावंक आमी ताची देख घेताना आमचें रुपांतर जावंक आनी आमकां भावार्थ दी म्हूण खोतखोत्यान ह्या मिसा भेटेंत मागुया. हे रितीन देवाक मानता तसली आमची भेट जावं आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. ताची दूख धरुया आनी देवा लागीं हे वेळार मोक्षणे मागुया. हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मोरान चिंतून आनी तोंडार उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो पवड अपराध ह्या सद भाग्यो सदांच आंकार मारे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. हे आमी मीस भेटयता आयच्या दिसा नोवेन करतल्या आमच्या बोर्दा लेफ्ट रावतल्या सगळ्या भावा भयणां पासत तांकां आमी सगळ्यांक बरें आवडेता. तांच्या कुटुंबांचेर आमी आशिर्वाद मागता. पिडेस्तांक भलायकी. तेच परी आयच्या मिसा बलिदानांत आमी मागता आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या ऑजिथा ग्रासियस तेच परी झॅक ट्रावासो आनी वाल्किया सोजा हांचे पासत जल्म दीस मनयतल्या पासत आमी मागता. तेच परी आयच्या दिसा देवाक दिन मासता
जेजूच्या काळजाक दिनवासता फिलीप दियेश. तेच परी देवाक दिनवासता आपोलो, ग्राशियस आनी फामील बरे भलायके पासत आमी मागता. ब्रायन तेसोजा आनी ताचे फामिली पासत लॉरेन्स पेरेरा, तेच परी ऑल्ड्रीच आंथाव, झेलिया फेर्नांडीस हांचेय पासत हांकांय आमी बरी भलायकी मागतना. जी आमची भाव भयणां कोवीड पिडेंत बडबडटात तांचेय पासत आमी बापाक विनयतना. आमी मागता आत्म्या पासत नातविदाद नोरोना, तेच परी फिलोमेना दियेश, काल पेरेरा आनी लुदोवीक फिग्रेदो हांकां सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण आमी बापा लागीं मागता. सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो करूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केलें. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें भासायलेलें दायज आमी चडशें कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. दोरदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. देर्बे शारान शुभ वर्तमान परगटूंक जायते शीस केल्या उपरांत पावलो आनी बार्नाबास लिस्त्रेंतल्यान आनी आयकोनेंतल्यान आंथियोखाक परतले. तांणी शिसांक गोठाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोश दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करूंक जाचेर तांणी विस्वास दवरलेलो त्या सुम्याच्या आदीन तांकां केले. पिसिडिया प्रांतांतल्यान ते पांफिल्याक पावले. पेरगा गांवांत देवाचें उतर परगटूच ते आताल्याक गेले आनी थंय थांबून तारवार बसून आंथियोखाक पावले. हाचे आदीं ह्याच शारांत ताणें सोंपयलेल्या वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागून ताच्याच हातांत घाले. हांगा पावतूच पवित्र सोबेक तांणी एकठांय केली आनी आपणाक देवान केल्ले तितल्याची खबर तांकां दिली. आनी कशे भाशेन विदेशांत ताणें भावार्थाचें दार उगडलें तेंय बी तांकां सांगलें. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गांवन जातलो. ताचो राग सटकून चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. दिन वाचून सर्वेस्परा तुजे भोक्त तुजे वंदन करूं, तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं अशें सगल्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजी राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कोणीच जावं. जबाब. Soy, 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 soy.
माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. फात्या पारार जेजू दर्याचेर चलून ताचे सरशी आयलो आनी तांकां दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिरांतीन तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाका. पेद्रून परतीपाळ करून म्हणलें, सायबा, तूंच जाल्यार उदकाचेर चलून तुजे सरशी हांव येसो कर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू होड्यावेलो देऊन जेजू सरशी वचूंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडो जेजून हात पावोवन ताका धरलो आनी म्हणलें, अल्क्या भावार्थाच्या मनशाक कित्याक म्हूण दुबावलोय तूं? आनी ते होड्याचेर चडटा म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, आमी भावार्थाची मनशां. दोन दिसा आमी मनशांचेर तसोच देवाचेरूय भावार धरून जियेता. नाजाल्यार पळयात, जेन्ना आमी बरी ना पडटा तेन्ना आमी दोतोराचेर विस्वास दवरता, दोतोराचेर भावार दवरता आनी आमकां इलाज घेवंक आमी दोतोराचेर वेता. जेन्ना आमकां खंयसरूय प्रवेश करूंक जाय तेन्ना एका ड्रायव्हराचेर आमी भावार दवरता आनी ते गाडयेर बसून आमी आमचो प्रवेश करता. आवय बापूय आपल्या भुरग्याचेर भावार दवरता, भुरगीं आपल्या आवय बापायचेर भावार दवरता. व्हंकल न्हवरो एकामेकाचेर भावार दवरतात आनी हे भाशेन लग्न संस्कार ती जोडूंक येतात. मोगाच्या इश्टानो, भावार जावन आसा एक देवाचें देणें आनी देवान आमचे भितर हो भावार्थाचो शेगूण आमचे भितर घातलेलो आसा. एकूच कारण तें म्हणल्यार आमी ताका वळखूंक, आमी ताचे कडेन उलोवंक आनी हे भाशेन ताचे लागीं सोयरीकोतीन आमी जिवंक ताचो एक हुस्को. हे दिसांनी पावसाचो तेंप चलता. पावसाच्या दिसांनी कांय वस्तू शेळ येतात, ती शेळेतात आनी मोव जातात वा त्यो पिड्यार जातात. त्यो पिड्यार जावच्यो न्हय म्हणून आमी कितें तरी उपाय घेवंक गरजेचो. तेच भाशेन आमच्या भावार्थाच्या जिवितांत जायते फावटी शेळ येतात, शेळमोळो आमी जाता. कांय प्रश्न येतात, कांय घडणे घडटात, कितें करचें तें आमकां कळना. असल्या वेळार आमी आमकांच उमेद दिवन आमचो भावार्थ जिवाळ करूंक ताका धीर दिवंक गरजेचें. आनी हाकाच लागून आयचो विशय आमकां उगडास करता. भावार्थ शेळमोळो जाल्लो तांची उमेद वाडून सांजोगी जालो जेजूचो गोवाय. मोगाच्या इश्टानो, भावार्थ म्हळ्यार कितें काय आनी भावार्थ कित्याक आमकां गरजेचो? भावार्थ कितें करता? सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या मनान एका शिव्या देवाचेर तुवें पुरायेन पातयूंक आनी ताच्या हातान तुजें जिवीत सोंपोवंक हाकाच म्हणटात आमी भावार्थ. दुसऱ्या उतरांनी देवाची येवजण समजून घेवप, देवाची येवजण वळखप आनी आमचें पुराय जिवीत देवाच्या हातान घालप, देवाच्या स्वाधीन करप, हाका म्हणटा भावार्थ. आनी भावार्थ गरजेचो पळय, पवित्र पुस्तक देवाचें उतर आमकां सांगता कितलो गरजेचो काय. हिब्रू 11 आमकां हिब्रू 11:6 अशें सांगता, भावार्थ हो एक देवीक शेगूण आनी देवान तो आमचे भितर आमच्या काळजांनी रिगयला. कित्याक आमी देवाक लागशिल्ल्यान अणभवूंक, लागशिल्ल्यान वळखूंक. कॅटेकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च CCC 26:56 हे वळीन अशें मेवता, भावार्थ आमकां गरजेचो कित्याक आमी भावार्था उद्देशी आमी देवाक सोदूंक पावता, देवाक आमी भेटता आनी हे वरवीं भावार्थान आमी मागणें करूंक पावता.
जॉन 6:7 अशें सांगता भावात आमकां चड गरजेचो कित्याक भावात आमकां सोडयता आनी जो कोण जेजूचेर भावात दवरता तो सासणीक जिविताक पावता तो जोडूंक पावता. मॅथ्यू 21:22 अशें सांगता भावात आमकां चड गरजेचो कित्याक जो कोण भावार्थान मागता ताका देव दिता. म्हाका इश्टानो जॉनी राव हो एक मनीस सपुल्लो आसतना आपल्या आवय बापाय सांगाता मुंबय शारांत तो आयलो. बरे भाशेन हांव शिकतलो बरें काम करतलो एक व्हड मनीस जातलो हो ताचो आवेस आनी होच आवेस घेवन हो मनीस आपलें जिवीत जियेता. भुरगो तरणाटो कसो तो वाडटा अशे भाशेन जायते वावर करून कोश्टी जिवीत जिवन शेकी एक बरें जिवीत ताका मेळटा बरें नांव ताका मेळटा भरपूर पयशे ताचे लागीं आसता. आनी अशे भाशेन हें जिवीत तो जियेताना हांव चिंतूच एका दिसा ताच्या जिवितान काळ की खूब हांव उप्रासता सगलो निराशी जाता. कितें जाल्लें काय ताचो एकलोच मोगाचो पूत बरो ना जाता आनी तो ताका दोतोराशे घेवन वेता. हे वेळार दोतोर ताका हे भाशेन सांगता तुज्या पुताक ट्युमर जाला आनी हो ट्युमर ताच्या शिरांनी रिगलोलो आसा ताका ऑपरेशन करूंक जाय पूण ऑपरेशन केल्यार ताची शीर तर कातरल्यार तो मरूंक शकता वो तो पॅरलायज जावंक शकता वो ताची दोळ्याची वीस वचोंक शकता. हे वेळार हो मनीस आपल्या पुताक घेवन घरा येता आनी 1-2 वर्सांनी ताचो पूत बरोच बरो ना जाता. हे वेळार हो मनीस आपल्या पुताक घेवन भायल्या देशांत वता ताचो इलाज करूंक. थंयसरूय तोच दोतोर आनीक दोतोर ताका तशीच सांगता जे भाशेन ऑपरेशन केलें जाल्यार तुजो पूत मरूंक शकता वो पॅरलायज जावंक शकता ताची वीस वचोंक शकता. तो सगळोच हिरशेता सगलो आपलो विस्वास देवा वेलो सोडटा आनी हॉस्पिटलाच्या भायर येवन बसता कितें करचें तें तो येवजिता. हे वेळार होच दोतोर ताका भेटूंक येता आनी ताका सांगता हांगाच ह्या हॉस्पिटला कडच्यान 1 किलोमिटर पयस इग्रोज आसा आनी इगोजेन ब्लेसड सॅक्रमेंट आसा पवित्र संस्कार आसा ताचे मुखार बस आनी थंय जेजू आसा तो तुका सांगतलो कितें करूंक जाय तें. हे वेळार हो मनीस ह्या दोतोराचें उतर आयकून भावार्थान विस्वासान त्या इगोजेन वेता पवित्र साक्रामेंता मुखार बसता आनी जेजू कडेन उलयता. थोड्या वेळान ताका भितरल्यान जेजू उलोवन ताचे भितरल्यान एक आवाज येता तुज्या पुताच्या सांगाता हांव आसा तूं मुखार वच ताका ऑपरेशन कर. हो आयकलोलो आवाज मनान घेवन धीर घेवन दोतोराशी तो वेता. दोतोर ताचें ऑपरेशन करता बरे भाशेन ताचें ऑपरेशन जाता आनी हो भुरगो आयज लेगून जिवो आसा. हो कोणाचो भुरगो काय कोणाची हांव गजाल करता आमी ताका वळखता बरो फामाद तो कॉमेडियन ताचें नांव जॉनी लिवर. म्हाका चेष्टानो आयज देखून हो मनीस देवाची उपकार देवान केल्ली विस्मितां दुसऱ्याक सांगत आसा. आपल्या जिवितांत भावार्थाच्या जिवितांत तो निर्शेलोलो ह्या दोतोरान ताचो भावार्थाक उमेद हाडली. ह्या दोतोरान ताच्या भावार्थाक जिवाळ केलो. आयज तुवें आनी हांवें हे समुदाय जियेताना एकामेकाक आदार दिवन न्हय दुसऱ्याच्यो खबरो करून न्हय दुसऱ्याक क्लोजीन घालून जेन्ना तांचो भावार्थ शेळमळयता तेन्ना तांकां पयस करून तांकां हे भाशेन आदार दिवन गरजेचें न्हय पूण परतेंच जाल्यार तांकां सांगात करून गरजेचो. आमच्या जिवितांत देवान कसली अजापां केल्या कसल्यो गजाली सांगून तांचो भावार्थ जिवाळ करूंक तांकां धीर दिवंक गरजेचें. मोगाच्या इश्टानो आमकां उमेद कोण दितलो आनी केन्ना आमचो भावार्थ शेळमळो जाता जेन्ना आमी लॉस भोगता जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत निराशेपण अनुभवता जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत दुबावता जेन्ना आमी भिरांतेन पडटा जेन्ना आमचेर आकांत येता असल्या वेळार आमी सगळीं शेळमळी जाता आमचो भावार्थ घालता. जेन्ना पेद्रू जेजूच्या उतराक उदकाचेर चलोवंक लागलो पूण जेन्ना तो हें लार पळयता तेन्ना तो ताका दुबावता
ताचो आवाज शेळमोळो जाता तो बुडूंक लागता म्हणजे ताका सोडयता. सांजोकी आनी आना भुरगें नासलें आनी जुदेवाचे परंपरे प्रमाणे जांकां भुरगें ना तांचेर शिराप पडला अशें तांचें मन आसलेलें. पूण गोंया कांता वेळार सांजोकी परंपरा सांगता ते भाशेन खंय अरोण्यांत गेलो. 40 दीस थंय ताणें मागणें केलें, दणवण केली आनी आपल्याक एक भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण देवा लागीं मागलें. आनी थंयसर ताका बोडवो भेटता आनी ताका तुज्या मागणें आयकलां आनी तुका किरीत भाशेन एक भुरग्याचें देणें फावो जातलो म्हूण बोडवो सांगता. आनी भुरगें देवाची आमच्या जेजूची आवय मारिया हें तांकां फावो जाता. म्हाका ज्येश्ठानो जायते कितें आमच्या जिवितांत घडटलें, कोश्ट लोक येतले, कितें येता तें एक पावटी आमकां समजचें ना, शेळमोळे आमी जातले. पूण एक वस्त करूंक गरजेची, आमी जेजूचेर भावा धरूंक गरजेचो. दुसरे सुवातेर आमी आमकांच उमेद दिवंक गरजेचें. आनी कशें आमी उमेद दितले? पयले सुवातेर उगडास करात, देवान आमकां एक शारोती दिलोलो आसा. कोण तो शारोती? पवित्र आत्मा. जेन्ना जिवितांत आमच्या आडकुळी येता, कितेंय घडटा, पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारुया, कित्याक तो आमकां आमच्या जिविताचो रस्तो आमकां दाखयता. आमचें जिवीत ताच्या हातान घालुया. मारयेनूच तेंच केलें, सांजोकीनूय तेंच केलें, तर आमी तेंच करुया. दुसरे सुवातेर आमी देवाचेर आवार दवरुया. देवान केलोलीं अजापां आमच्या जिवितांत नियाळुया. तिसरे सुवातेर आमी मागण्यान थीर रावुया. म्हाका ज्येश्ठानो जायते निराशेपण आमी आमच्या जिवितांत येतले, पूण आमी मागण्यान थीर रावल्यार आमकां देवाची येवजण कितें ती आमकां कळटली. चवथे सुवातेर आमी देवाचें उतर आयकुया, देवाचें उतर वाचुया, आमच्या काळजाक लावया, आमच्या मनांत रिगोवया. लेट अस वॉक विथ क्रायस्ट, लेट अस टॉक विथ क्रायस्ट, लेट अस होप इन क्रायस्ट. आनी शेवटाक हांव म्हणटालो, म्हाका ज्येश्ठानो हें एक सोत आमच्या काळजांनी आनी मनान रिगोवंक गरजेचें, के भाशेन गांठीक मारून दवरूंक गरजेचें. पयलें कितें म्हणल्यार तें सोत म्हणल्यार तूं आनी हांव देवाची भुरगीं. देवान आमकां आपल्या सारकी रचल्या. देव आमचो मोग करता आनी देव आमच्या सांगाता आसा. आमी कितलींय वायट जाल्यार देव आमकां आमचेर बरो घालिना ना म्हूण आमकां साणिना. देव आमच्या सदांच सांगाता आसा. हें सदांच आमच्या मनान धरून देवाचेर आम विस्वास दवरूंक, बाबार दवरूंक, हे शेळमोळ्यांतली आमी भायर सरूंक सांजोकीची कृपा बळ मागूया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर देव मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलोतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणदाराचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी शासनीक तारुणाचो दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी शेवतां तें तुवें बासयलोलें देणें तूं वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोब्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश मरोचो सुख बेचादी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो कूड परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणाराक आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो व्हडलो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरपासो धरून गेल्यात त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखार पडोवंक फावो कर. आमां सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवन दवर तुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान स्वर पदवीदार बापा स्वर वंदनान वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सगल्यो आमच्यो गरजो सगल्यो आमची मागणी एकठांय करून जिजून शिकयल्ले मागणी उच्चारून बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्याक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुटकी पदवी आनी वेमान तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयते सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वाटुया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जिवितान तूं दिताय आनीक आमचो शेणमोळलो जाल्लो भावार्थ तूं वाडयताय आनी आमचें जिवीत खुशालकायेन उमेदीन तूं भरताय. ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. आज तुका शेवूंक आमचे पोरचेक मेळना. हे पोरचेक हे वेळार ओत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन. आनी हे आमचे पोरचेक भोगुनी तुका शेवल्ल्या पोरी आनीक ह्याच आमच्या भावार्थ्याच्या जिवितान ही उर्बा वाडोय जेजू आनीक शेणपणाय पयस कर ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या कुरपे वरवीं. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी तिरायेन जीव
आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नावे. मोगाच्या भयणी भावनो, तुमच्या नांवान किरीतपणी दिनवासता फादर पिटर मार्टीन आका नवोच पाद्री तो जुनाच्या म्हयन्यान ताणें ही याज्ञीकपणाची वळख घेतल्या आनी आतां तो नुवेचेर फिरगोचेर एक पापकूर कसो वावुरता. बरो देखीवंत सिमनारिस्ट कसो हांव ताका वळखता आनी ताच्याय जिवितान ह्या पाद्रीपणाच्या जिवितान ताका बरें येस हांव येता आनीक ह्या देवा बापाचो आशिर्वाद हांव ताचेर मागतां. आनीक फावट फादर पिटर तूं आमचे मदें आयलोय, ही मिसाची भेट आमचे मसत भेटयली, देवाचें उतर पुरगोटलें हे खातीर तुका आमी खाड सांगता, दिन वाचता. खेरीतपणी परतून उगडास करता. जायतीं आमची भावां भयणां दानां हाडून दितात. आमी वर्सावडीची जी आमच्या फेस्ता समयार गरिबांक दानां दितात, म्हणटच सकाळीं 9 ते 1 वाजो पर्यंत तुमच्यान एसेन्शियल कमोडिटीज हाडून आमचे लागीं दिवंक जाता. आमी आगोस्ताचे 15वेर सकाळीं 10 वरांचेर ही गरजेवंतांक दानां वांटलेल्या मागता समुदायाच्या एनिमेटरा लागीं, PPCच्या वांगड्या लागीं तुमच्या वाठारांत कोण जरी तर गरीब आसात, गरजेवंत आसात, तांकां तांची नांवां आमकां हाडून दिवची. आतां आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करतले. साक्रामेंतान रावलेल्या मोगाच्या जेजू, तूं आमचे मदीं आसाय हें आमी ओळखून घेता. देव तूं, सरवणार तूं, रचणार तूं आमचो हें ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सर पडटा. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता.
आयच्या दिसा सगल्या बरेपणा पासत तुवें आमचेर ओतयल्ल्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. सगळें आमचें काळीज, सगळें आमचें मन तुज्या मुखार घेवन आमी हांगासर आसा. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. ओजेता ग्रासियस हाचेर तुजो आशिर्वाद घाल ताच्या कुटुंबाक तुज्या आशिर्वादान भर. तेच परी आमी मागता झॅक त्रावासो आनी वालिका सोजा हांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल जेजू. जेजू तुज्या काळजाक आज दिनवासता फिलिप डायस ताच्याय कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद मागता. तुका दिनवासता जेजू आपोलो ग्रासियस आनी ताची फामील ताचे पासत जेजू तुका दिनवासता. उबारता तुका जेजू सगळीं आमची भावा भयणां हे वेळार हें तुजें दर्शन करता तांकां. तांचे दिनवासणेची मागणी जेजू तूं जाणाय. तांचे काळजाचे उलास जेजू तूं जाणाय. सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. आयच्या दिसा ही नोवेनाची बांदावळ करतल्या बोर्डा लेफ्ट हेय आमच्या भावा भयणां पासत तुका वाखाणटा जेजू. बरी भलायकी आमी मागता सगळ्यांक. खेरीतपणी ब्रायन de Souza आनी ताची फामील, लॉरेन्स पेरेरा, ऑल्ड्रिच आंताव, सेलिया फेर्नांडीस आनी जी कोण वेगवेगळे पिळयेंत जेजू आसात जाणें आपणा खातीर मागूंक लायला हे वेळार सगळ्यांक जेजू तुजे मुखार उबारता. उबारता आमच्या यात्नीक भावांक जे वेगवेगळे पिळयेंत आसात तांचेरूय तुजें रोगोत शिवराय जेजू. हे वेळार जेजू तुका उबारता. आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस पिडीन वळवळटा. दर एक देश जेजू तुज्या रोगतान धुवून काड. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, रशिया, ब्राझील, फ्रांस, UK, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय जेजू आमच्या गोंयचेर तुजें उमोडीक रोगोत शिवराय. पिडा वाडटा चडटा अशें दिसता तरी पूण जेजू तुजी पोतवी ह्या आमच्या गोंयचे दोतोरेचेर जेजू दाखय आनी तुजें उमोडीक रोगोत रोगता वरवीं ही पिडा पेकय. उबारता तुका आमच्या बोर्देची दर एक फामील. उबारता जेजू तुका हे वेळार सगळीं तुजी दर्शन करतली ह्या मिडिया वेल्यान दर एका भावा भयणाचेर तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या रोगता वरवीं आमकां सगळ्यांक पेकय. Thank you.
विनंती करूया. आमचे कुटुंबा ह्याच जेजूच्या पांया सरशी हाडुया, जणेंतल्यान आपणाक जाय ते मागचे. सर्व उद्वेदार आनी काकूटसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीत कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराक येवं, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्या इलाज आमी मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तुजी सुरक्षा. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवे वखद बेगीनूच सोदून काडून आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्ण करूंक तुजी जाणवाय ह्या मनशाक मागता. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, धंदे खोबार जाल्यात. असलेय सवे आमी दोयाड जावन शिकून आनी जायतीं आमची भाव भयणां दुडवांचो आदार दिवन, आपलो खासगी आदार दिवन, वेळ दिवन असल्या सवे दोयाड जातात. तांकांय जेजू तुजी दया दाखोवन कर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक जाणवायेन कर. परजेच्या बरेपणाक उपकारतात असले कायदे तांणी काडून परदेसान आसलोलीं आमची भाव भयणां, तारवार आसलोलीं भाव भयणां जीं गांवघरां येवंक सोदतात, तांकांय सुरक्षीत गांवघरां पावोवन आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून, मागणी करून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता. जेजू, हे वळखून तुजो उजवाड, तुजी कृपा आनी तुजो आशिर्वाद आमकां दी जेजू. आमेन.
की आमचे पासत विनोदी को क्रिस्तान बसला ते आमकां फावो सांगच्या सर्वेस्पर आमच्या पूर्वजाचे देवा बाग्यो चौकीक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयचो बापूय तुवें केलोय ताचो आनी आमच्या चड एकल्याच्या पूर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता ताच्या वागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हूण आनी तुवें तुजे पोरशेक वाचयलोली चडवण आमा सोमेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. देवाचो आदार आसून सदां काळ आमची ताय अशें जालें. Por sol tu, sorga